भाजपचे प्रदेश सरचिटणीस तथा माजी खासदार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर यांनी आपल्या सोशल मीडिया पोस्टवरून निर्माण झालेल्या वादावर अखेर स्पष्टीकरण दिले. वाळवी हा उल्लेख गोव्यातील तरुण किंवा आंदोलन करणाऱ्या विद्यार्थ्यांना उद्देशून नसल्याचं त्यांनी स्पष्ट केलं. हांवें तुवें जर पोस्ट म्हजो वाचलो न्ही, हांवें कांयच म्हणना तातूंत. हांवें इतलेंच म्हटलां की जल्ले आसत नाल्यार वाळटी आसत, कळ्ळें न्ही. ती जर लागली जाल्यार तातूंतल्यान घराक आमच्या आसत हो त्रास जाता, सारकें काय ना, इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा. सो आतां तेजो अर्थ कोण हांवें युथा कडेन म्हटलो आनी कोणा कडेन म्हटलो असो कांयच ना. इट इज एज सिंपल एज दॅट. सो जल्ले आसतले नाल्यार वाळटी आसतली. आनी म्हाका कोणी तरी सांगलें की दोगूय जाण ते तेंच्या हेज्या प्रमाण सायन्सा प्रमाण एकाच फॅमिलींतले बीन आसात अशें म्हणून. इतलेंच तरी गजाल आसा. म्हाका दिसता की हातूंत हांवें कोणाक बाबा दोश दिलो, कोणाक कितें म्हटलें असो कांयच संबंद ना.